NEETचे कोफूसांव सुटून सुटना. NEET सक्ती वर्सान फुडें धुकलची म्हूण केंद्र सरकार अध्यादेश काडटा. अध्यादेश सद्याक राष्ट्रपती कडेन पावला. राष्ट्रपतीन ताचेर सय करचे पयलीं स्पश्टीकरण मागलां. ते भायर अध्यादेशा आड कांय जाण परत सुप्रीम कोर्टात गेल्यात. अध्यादेशाचेर स्पश्टीकरण दिवंक केंद्रीय भलायकी मंत्री JP नड्डा राष्ट्रपतीक सोमारा मेळटलो. ते प्रमाण अध्यादेशाचें कितें तें थारतलें. राष्ट्रपतीन घडये अध्यादेश मंजूर केलो पसून जाल्यार गोंयांत सध्या तरी NEETच. कारण सुप्रीम कोर्टान 9 मायाक NEET सक्तीचो आदेश दिल्लो आसतना गोंयांत 10 आनी 11 मायाक GCET घेतली. आनी अध्यादेश आयलो तो परीक्षे उपरांत 20 मायाक. गोंयची केस बाकीच्या राज्यां परस वेगळी. ते भायर पालकांच्योय कांय हरकती आसात. ती MBBS आनी जर तुका BDS कोर्साक जर एडमिशन जाय जाल्यार NEET इज गोइंग टू डिसायड युअर फ्युचर. सुप्रीम कोर्टाचें क्लियर डायरेक्शन आशिल्लें 9 तारखेच्या ऑर्डरी. गोंयची जी पळय GSET जाल्या ती 10 तारखेक आनी 11 तारखेक जाल्या. सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर जाततेर जाल्या आनी ह्या ऑर्डरीन भितर गोवा गव्हर्मेंट पार्टी आशिल्ले. तुमकां खबर आशिल्लें सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर जालें म्हणून. सो जेन्ना स्टुडंट कम्युनिटीचो भुरगो किंवा आमचो 16-17-18 वर्सांची भुरग्यांनी जेन्ना ही एग्जाम आन्सर केल्या GSET तेन्ना ताका पुराय त्या भुरग्याक सांगिल्लें, ताच्या आवय बापायन सांगिल्लें आसत, ताणें TV पळयला रातचो की आपूण जी पळय एग्जाम आन्सर करता आज GSET 10 तारखेक किंवा 11 तारखेक आपण एग्जाम आन्सर करता, ते भुरग्याक खबर आसा की ही एंट्री एग्जाम फॉर मेडिकल न्ही. एंट्री एग्जाम फॉर मेडिकल डेंटल ही न्ही. एंट्री एग्जाम फॉर मेडिकल डेंटल 24 तारखेक जावपाची आसा किंवा ती नीटाची जी पयली एग्जाम जाल्या ती. सो तो जेन्ना ही एग्जाम बरोवपाक गेला, मेजॉरिटी ऑफ द स्टुडंट्स they have taken this exam as a prelim, as a preparatory exam to only gauge their preparation. ताजे आपले बाबा प्रिपरेशन कशें आसा तें पळोवपा लागून. He must have taken answered this exam not with that seriousness that is answering a final exam for his entry for MBBS and BDS. 170 students have not even appeared for this exam. MBBS आनी डेंटला खातीर इत्सूक भुरग्यांच्या कांय पालकांक NEETचेरूच वा GCETचेर दिली जाल्यार नव्यान GCET घेवनूच एडमिशनां दिल्ली जाय. ते म्हणटात सुप्रीम कोर्टाचो NEETचो सक्तीचो आदेश आसतना गोंयांत GCET घेतल्या. ताका लागून तांच्या भुरग्यांनी GCETक व्हडलेंशें म्हत्व दिलें ना. तशें केलें ना जाल्यार खंय पालक कोर्टात वतले. पालकांनी मुख्यमंत्री, भलायकी मंत्री, टेक्निकल एज्युकेशन संचालक आनी मेडिकल कावन्सिल ऑफ इंडियाक तशें स्पश्ट बरयलां. ऑर्डिनन्स आयला म्हणून तूं जर ही GSET जी जाल्या गोंयान भितर ताजेर MBBS आनी BDS एडमिशन करूं शकना. तुका जर MBBS आनी BDS हें करपाक जाय, ऑर्डिनन्स आयला म्हणटा तेर तुका जर परती घेवपाक मेळटा. GSETाचेर एडमिशनां दिवपाचीं आसात, परती GSET घेवपाक जाय तुवें. जे पळय मेडिकल आनी MBBS हांकां जे आसात, MBBS आनी BDS एस्पिरंट, तांकां लागून परती GSET घेवची पडटली. यू अलाव एवरीबडी टू appear. There is no problem. But this exam students have answered in utter chaos. They were sure that it is NEET which is going to decide their future and not this exam. So performance of hundreds of students must have been affected because they may not have taken this matter seriously. गोयच्या सिच्युएशना प्रमाणे म्हाका दिसता NEET केल्ली बरी आशिल्ली. पण जर तांकां ही करपाची आसा जाल्यार एडमिशन GSETाची करपाची आसा जाल्यार नो प्रॉब्लेम, यू कॅन गो एड. बट यू कांट डू एडमिशन्स ऑन द बेजीस ऑफ GSET which was conducted on 10th and 11th which was after the Supreme Court order. आणि then it will amount to contempt of the Supreme Court order. तुम्ही जर GSETाचेर जर करता जाल्यार because as on that day Supreme Court order was valid. इतल्या मजगतीं संकल्प चॅरिटेबल ट्रस्टान अध्यादेशाक सुप्रीम कोर्टात हरकत घेतल्या. ते भायर दिल्लीचो मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवालानूय अध्यादेशाचेर राष्ट्रपतीन सय करची न्ही म्हूण मागला. सुत्रां सांगतात ते प्रमाण ज्या वेळार सगळ्या राज्यांचे भलायकी मंत्री आनी भलायकी सचिवांची NEET सक्ती आड दिल्ली बसका घेतिल्ली तेन्ना गोंयचो भलायकी सचिव, भलायकी मंत्री वा मुख्यमंत्री कोणूच बसकेक गेले ना. भलायकी मंत्री आनी मुख्यमंत्री तेन्ना मुंबय पक्षाच्या मिटिंगेक आशिल्ले. गोंयची केस वेगळी आशिल्ल्यान ते बसकेक गोंयचो एकलो तरी अधिकारी जायच आशिल्लो. गोंयांत सुप्रीम कोर्टाच्या आदेशा उपरांत GCET जाल्या. ताका लागून मुख्यमंत्री सामको सादूर उलयता. सध्या तरी खंय गोंयच्या भुरग्यांक NEETच. हांव जप्प करून रिएक्शन दिवन भुरग्यांक अडचण जावंक जायना. अनलेस आय स्टडी इट प्रॉपरली आय शूड नॉट डू दॅट. कारण भुरगे शिकतात 24 तारखेक परत बसूंक जाय म्हणून मुख्यमंत्र्यान कितें तरी सांगलें अर्द्या म्हायतीचें लावचें न्हय. कारण त्यांनी ऑर्डिनन्स हाडचो. ऑर्डिनन्स येतकीर मागीर पळोवया.
पूण एज ऑफ नाव मेडिकल कॉलेजीचें एडमिशन हे 24 तारखेक जावपी 24 जुलैक ठरलेल्या निटाच्याच प्रमाणे जातलें. 24 जुलैक NEETची दुसरी परीक्षा जातली. राज्यांक आपापल्यो GCET जाय. सुप्रीम कोर्टान देशभर एकूच परीक्षा घेवची म्हूण सांगला. NEET सक्ती आसतना गोंयांत GCET घेतिल्ल्यान GCET सिरियसली दिल्ले आनी दिवंक नाशिल्ले अशे 2 गट जाल्यात. NEET सक्ती फुडल्या वर्सा धुकलपाचो केंद्राचो अध्यादेश आयलो तरी हें कोफूसांव सुटपाचें ना. ब्युरो वांगडा प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर महेश घाडी.